सर्गा आणि संसाराच्या धनिया बाप्पा रायांच्या राया रत्नांच्या रत्नारा तुवें आमच्या वेळी दाखयलेल्या त्या अपार काकुळती बसो बाप्पा तुका आमी काळजां हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा वय बाप्पा आमकां जिवीत लाभच्या खातीर एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक तुवें धाडलोय आनी तुवें आपलो मोग बाप्पा आमच्या काळजांनी उधांड मापान ओतलोय धाराळ मापान ओतलोय बाप्पा ह्या तुज्या वर्त्या मोगा पासून बाप्पा तुका काळजां हांव तुका अर्गां दिता ओडवीक वैभव पदवी प्रताप महिमा सगळीं तुजी जावन आसा बाप्पा वय बाप्पा सर्गार आनी पृथ्वीर तूं एकलोच देव खरो देव नीज देव पवित्र देव भाग्यवंत देव परिशुद्ध देव तूं जावन आसाय तुज्या सारको दुसरो देव ना आनी जें कितें सर्गार आसा आनी जें कितें पृथ्वीर आसा बाप्पा तें सगळें तुजें जावन आसा वय बाप्पा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आज तुजी आमकां तुवें वळख करून दिलाय आनी हर एक घडी हर एक वेळा बाप्पा तुज्या उतरां मुखांतर तूं आमच्या लागीं उलोवनूच आसाय बाप्पा त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता वय बाप्पा प्रत्येक तन अर्गां दिता आयसो णव दीस बागी दीस पळोवचे बाग आमकां सकाळीं फावो केलें तितलेंच बाप्पा हांगा आसल्या हर एकल्यांक आमच्या पैणार आमकां रक्षा खातीर आमच्या वाटेर रक्षा खातीर आमच्या मुखल्यान तुज्या दुतांक तुवें धाड तुजी बरी भद्रते तुवें दिवन आमकां सुरक्षीत तरेन हांगा हर एकल्यांक तुवें आपोवन हाडिल्ल्या खातीर बाप्पा तुका काळजां हांव तुका अर्गां दिता वय बाप्पा हो सगळो दीस बाप्पा आमी तुजीं भुरगीं तुजें उतार आयकूंक आयल्या देखून ह्या वेळा बाप्पा कसलीच अडकळ आमकां हें नाशें ह्या वेळा तुजें उतार आयकूंक ह्या उतरांतें बाप्पा तुजें आमचें काळीज तुज्या उतरांतें व्हड आमचें मौन तुज्या उतरांतें व्हड बाबा कसलीच अडकळ आमकां हें नासतना आमचें तें असलें सर चिंतना ह्या वेळा तूं कान उडय सतान आनी अत्म्यान वय बाप्पा खालतेपणान तुजें उतार आयकूंक हांगा आसल्या हर एकल्यांक म्हाका तशेंच बाप्पा तुजें उतार आयकतल्यांक तुजें उतार आयकूंक त्याच पवित्रत्म्याच्या प्रेरणान तूं भर म्हण तुज्या लागीं मागता बाप्पा हें मागणें करता बाप्पा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 कशी आहात तुमी सगळीं संतोष गी केदाळी संतोष ने सौम्या सांगता केदाळे आमकां संतोष उरतो संतोषास आमकां भोगता सौम्या मंदिरांत या रिक्ताना बलिदान भेटोवंक आयल्या उपकारान अर्गां दिता नितळाम कर म्हूण परता नितळाम कर म्हूण परता भोगता गे आमकां व्हरतो संतोष आमकां भोगता मोगचें निजायकी व्हरतो संतोष खंय आसा न्ही देवा तें आमी सोदून गेल्ल्या वेळार आमकां व्हरतो संतोष आमकां मेळटा देवाच्या पांयां ताळा बसयल्ल्या वेळार व्हरतो संतोष आमकां मेळटा व्हरतो संतोष जेजून म्हणलें न्ही खरो संतोष खंय आसा तुजें उतार आयकोन तीं पाळटात तीं चड बागी देखून उतार आयकोन उतार पाळिल्ल्या वरवीं आमकां संतोष लाभता गे ना संतोष लाभता मोगचें निजायकी देवाच्या उतरांत संतोष आसा मोगचें पळया आज आमी हांगा आयल्या तेच संतोशान आमी हांगा आयल्या गे ना खंडीत गे दुखांत आयल्यात गे ना तेच संतोशान आमी कित्याक आयल्या आमी देवाक अर्गां दिवंक 3 दीस कितें हांगा अर्गां बेस्त निजायकी मोगचें वर्साच्या निमाण्या दिसा आमी आसा 11च्या दिसा आसा मोगचें वर्स काबार जावन आयलें गे ना ह्या देवान ह्या वर्सा आमकां सगळ्यांत राखलां गे ना मोगचें पळया मोगचें जायती पदराबांनी सांगलें न्ही ह्या वर्सा कितें सगळें घडलें न्ही आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळयता गे ना जायतीं विघ्नां आनवारां पळया अवघडान कितलो लोक आज भली जावनच आसा कितलें कितें जालां आनवारां मोगचें न्ही आनवारा वरवीं जायतीं विघ्नां आमकां दोळ्या मुखार आमकां पळोवंक मेळटात आमच्या दोळ्या मुखार न्यूजांनी जावंक पुरो न्ही पळया पूण पदराबान आमकां सांगलें देवान आज आमकां राखलां जाल्यार कित्याक जीं पर्जां हांवें म्हज्या पासत रचल्या म्हजी स्तुती परगट करच्या खातीर पदराबा सांगलें न्ही मरण पावली स्तुती करतात गे ना मरण पावल्ली स्तुती करिनात फोंडान देवली करतात गे ना मोगचें पूण जिवंत आसलेली आज हांव आनी तूं आमी कितें करता देवाची स्तुती करता मोगचें देखून ताणें केल्ल्या उपकाराक मोगचें आज आमी अर्गां दिवंक आमी हांगा आयल्या मोगचें पळया आमच्या आत्मीक जिवितांत जावंक पुरो संवसारी जिवितांत जावंक पुरो जायते उपकार ताणें केल्यात मोगचें आमच्या कश्टांतलें आमकां आनवारांतलें आमच्या विघ्नांतलें आमकां निरासपणांतलें दुखांतलें हर एकल्यान ताणें आमकां राखून व्हेलां गे ना ताच्या आशिर्वादांनी भरलां गे ना सर्व आशिर्वादां ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर ताणें आमचेर ओतल्यात गे ना खंडीत ताणें आमचेर ओतल्यात मोगचें देखून आमी सगळीं आतां ताणें केल्ल्या उपकाराक आमी अर्गां दिजय गे नाका तर आमी आतां सगळीं सांगता मेळून ताका आमी गिता मुखांतर अर्गां दिवया अर्गां दिता हांव सर्वेस पोरा
तुवें केल्ल्या त्या स्वरूपकाराक उगडा संतोषान भक्तीन मोनान हसीता तुझे नाम अर्गान दिता हांव सर्वेस्पोराक तुवें केल्ल्या त्या स्वरूपकाराक ओडा संतोषान भक्तीन मोनान हर्षिता तुझे नाम. वय मगचनो आज आमी आयकोंक ह्या विशयांत आमी आयकोंक वेतल्या. आज देवाक आमी उपकार बावडोवच्या विशयान देवाक आमी अर्गां दिवच्या विशयांत मगचनो देवाक कसलें बलिदान आज देवाक मानवता. देव म्हजे तावन तुजे तावन आमचे तावन कितें आशेता देवाक आमचे तावन कितें जाय देखून आमी उपकार बावडल्या वरवीं देवाचो उपकार बावडल्या वरवीं आमकां कितें मेळटा आनी देवाचो उपकार आमी बावडटाना कोणा मुखांतर आमी उपकार बावडचे कोणा मुखांतर देव आमचे ते उपकार करता हें सगळें मगचनो आज देवाच्या उतरा मुखांतर आज आमी जाणा जावया. देवाचें उतार कितें सांगता जाणा जावया गे पळय देवाचें उतार देखून देवान आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत उपकार केल्यात गे ना देखून ताणें केल्ले उपकार आमी विसरून सोडचे गे. पळय देवाचें उतार कितें सांगता दावीद कितें सांगता पळया. कीर्तन आमी काडया कीर्तन 103 ओळ 2 आमी काडया. साम 103 वर्स 2. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसर नाका. पळया मगचनो हांगा दावीद राय सांगता आत्म्या म्हज्या कितें करीचे गे सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताणें केल्ले उपकार केदींच विसर नाका म्हणटा. पळया वो एक राय दावीद पळया ह्या दावीद राय खंय जियेतलो वो रावळेरांत जियेतलो मगचनो ताका कांयच उणें नासलें कांय उणें आहलें गे ताका कांय उणें नासलें भांगार रुपें दुडू सगळें ताचें तें आसलें न्ही सगळें ताचें तें आसलें गे ना सगळें ताचें तें आसलें मगचनो आनी किन्नरी तो बरें करून वाजयतलो मगचनो आनी कितें ताचें तें आसलें तो एक जायतीं कीर्तनां ताणें घडल्यान की ना थोडीं कीर्तनां थोडीं कीर्तनां ताणें घडल्यान तो मगचनो कित्याक तो एक स्वता कवी जावन आसलो. पळय मगचनो देवान ताचेर ओतिल्लें आशिर्वादां बेसांवां कितलीं आनी तितलीं न्हय मगचनो तितल्या आशिर्वादांनी देवान ताका भरलें तितल्या देण्यानी ताका भरल्लें मगचनो. पळय तितलो वर्तो तो जावन आसलो मगचनो पूण एक तो बरो जाण आसलो मगचनो एक तो बरो जाण आसलो. हें सगळें देवान म्हाका दिलां जाल्यार मुजें म्हणलें कांय ना हें मुजें न्हय. तो म्हणटा हें मुजें न्हय जें कितें म्हाका दिलां हें सगळें कोणें दिलां म्हाका सर्वेस्परा देवान दिलां. मुजें म्हणलें कांय ना मुजें म्हणलें कितेंच ना मगचनो. पळय इतलो व्हडलो राय पळय आमी पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. ह्या इतले रायने देवाक मानवानासतना जियोन गेले देवाक वळखानासतना थोडे जायते राय जियोन गेले. त्या राया पैकी मगचनो दावीद राय एकलो जावन आसा. ती एक राय मगचनो होशिया आनी एजेकिया आनी दावीद राय पळय तातूंत दावीदच श्रेश्ठ मगचनो. देवाक कितलो मान दितलो देवाक कितलो तो मुखार दवरतलो देवाची कितली स्तुती तो करतलो मगचनो. देखून तो सांगता देवान केल्ले उपकार तुमी केदींच विसरा नाका म्हणटा. तो बरो जाण आसलो म्हज्या जिवितांत हांव खंयसर आसलो खंयसर देवान म्हाका हांगा आपोवन हाडलां. आज ते आमी उडासा दोरीचे मगचनो जायते पटी आमकां आदली परिस्थिती आमी विसरात आमच्या देवान आशिर्वाद घाल्ल्या वेळार मगचनो हांव कसो आसलो म्हणून आमी विसरून सोडता मगचनो. मागीर कितें जाता जायते पटी आमकां बरें काम मेळ्ळें बरो दुडू जाल्लो बरो पोस्टार हांव पावलो म्हणटाना निमाणें कितें जाता निमाणें देवाकच आमी विसरून सोडता न्ही निमाणें आमी देवाकच आमी विसरून सोडता मगचनो. पळया देवाचें उतार आमकां 17 दिता. कितें 17 दिता पळया आमी वाचया. द्वितीनियम अध्याय 6 ओळ 12 आमी काडया. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 6 वर्स 12. तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो सोडयल्या सर्वेस्परा विसर नाशी 17 घे. पळया मगचनो इजिप्तांत आसली देवाची पर्जा त्या गुलामपणांत आसले मगचनो त्या पर्जेचो देव कितलो मोग करता मगचनो कितलो मोग करता. देखून आज देव तांकां सांगता खंयच्या परिस्थितीन तुमी आसल्यात खंयच्या स्थितीन तुमी आसल्यात देखून तुमी विसरनाशे 17 घे म्हणटा. पळया मगचनो तांतूच 8व्या अध्यायांत ओळ 10 तावन 14 पर्यंत आमी वाचया. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 8 वर्स 10 to 14. तुवें तें खावन जेवन दादोशी जाल्या वेळार
तो समृद्ध देश तुका दिल्या सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो तुवें उपकार बावडूंक जाय. पळय मोग जन सुरवेर थावन आमकां देवाचे उतार सांगता आमच्या देवाचो हांवें आनी तुवें कितें करूंक आसा उपकार बावडूंक जाय म्हणटा. पळय ताच्या परजेक तो सांगता आज ती परजा दारूण जाल्ली कठीण जाल्ली आज आमच्या जिवितांत ती मोगाच्यान आमी जायते पटी कितें जाता देवान आमी ल्हानशे आमी पयल्यांचे स्थिती विसरता. देव आमचेर आशिर्वाद घालता मोगाच्यान ताची दया ताची काकूळट पळोवन. पूण जेन्ना आमी त्या अंतर आमी येता आसतना मोगाच्यान निमाणें आमी पयलें आमकां देव जाय मागीर आमकां देव नाका आमचो दुडूस देव आमचे आस्तस देव आमचे आस्त बदीक आमचे पदवीस आमकां देव जावंक पावता. जायते फावटी आयकलां न्ही देव म्हणलें आसतात न्ही देव म्हणलें साबार आसा थोड्यांक दुडूस पोटूस देव जावन येता मोगाच्यान. आमी विसरोन सोडटा त्या परिस्थितींत भिकार येता आमकां ग्रस्त केल्लें देवान पूण पयल्यांची परिस्थिती विसरता. पूण हांवें आनी तुवें आमचें व्यक्तित्व विसरोंक नजो मोगाच्यान. हांवें आनी तुवें आमचें व्यक्तित्व विसरोंक नजो. जायते आशिर्वाद येवंक पुरो आमकां देवान घाल्यान जावंक पुरो पूण ती कोण आतां आयलात म्हणून हांवें आनी तुवें समजून घेवंक आसा मोगाच्यान. पळय तो वास मुखार सर्वेस्परा तुझ्या देवाक विसर नाशे सत्राय घे. पळय 17 सांगता तुज्या देवाक विसर नाशे सत्राय घे. हांव आज तुका दिता ते उपादेश नियम आनी कायदे पाली नासता रावा नाका. पळय रावा नाका. तुवें खावन जेवन दादोशी जाल्या वेळार सोबीत घरां बांदून तांतून जियोच्या वेळार तुझ्या गोरवांचे आनी बोकऱ्यांचे हिंड तुझे रुपे भांगार आनी संपत्ती वाडयल्या वेळार तुझे काळीज गर्वान बरी नशे करूंक आनी तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडिल्ल्या सर्वेस्परा तुझ्या देवाक विसर नशे रावूंक सत्राय घे. पळय मोगाच्यान आमकां हांगा कळटना ह्या उतरां मुखांतर देव आमकां सत्राय दिता मोगाच्यान. ती देवान दयिल्ली दाखयिल्ली दया देखून सांगा किर्तनकार सांगता हें सगळें दावीद राय बरें जाण आसलो मोगाच्या ताच्या जिवितांत देवान कितें सकड केलां म्हण हांव खंयच्या परिस्थितींत आसलो चिखलांत आसलो धुळींत आसलो गोबरांत आसलो खंय आसलो खंयसर म्हाका देवान हाडून पावयलां न्ही. घोवळी जावन आसल्या रायाक दावीद राय खंय हाडून पावयलें रावळ्ळे रांतची परिस्थिती ताणें देवान ताका दिलें मोगाच्यान. आमकां पवित्र पुस्तकांत जुजे विशयान जायते कडेन आमकां वाचूंक मेळटा मोगाच्यान. देवाक तें विसरूंक ना मोगाच्यान. देखून देव देवाचें उतार म्हाका आनी तुका सांगता मोगाच्यान. आमी कितें करूं नजो विसरूंक नजो मोगाच्यान. जायते देवान आमचेर कितलें म्हणलें सोर आकांतांतले आमकां राखलां गेना देवान. सर आमच्या पासत अद्भुतां विस्मितां अजापां महात कार्यां मोगाच्यान महान कार्यां देवान ताच्या पुता मुखांत आमच्या केलां गेना आमचे लागीं जायतीं केल्यांत मोगाच्यान जायतीं केल्यांत आमी तें विसरूंक नजो मोगाच्यान. निसायकी पळया ताणें दाखयिल्लो मोग ताच्या पुता मुखांतर ताणें दाखयिल्ली दया ताच्या पुता मुखांतर ताणें दाखयिल्ली काकुळटू ताच्या पुता मुखांतर ताणें आमचेर ओतुल्ली ती कृपा ताच्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर कितली उरती उयगी न्ही कितली वर्ती ती जावन आसा मोगाच्यान. आमी पोरी आयकलां न्ही तो ताच्या कृपे ताच्या परिपूर्णते वरवीं आमकां सर्वांक कितें लाभलां कृपे वयर आमकां ती कृपा लाभल्या मोगाच्यान. आज हांव आनी तूं आज हांव हांगा उबो आसा जाल्यार आज आमी हांगा आसां जाल्यार मोगाच्यान ताचे कृपे वरवीं मोगाच्यान ताचे दये वरवीं ताचे काकुळटे वरवीं मोगाच्यान. वय जावंक पुरो मोगाच्यान आमच्या जिवितांत जायतीं विघ्नां घडल्यांत जावंक पुरो घडलीं जावंक पुरो कित्याक जायतीं विघ्नां आमचेर आयिल्लें जावंक पुरो मोगाच्यान. पूण त्या सोर विघ्नांतलें आज ताणें आमकां राखलां मोगाच्यान. आमचो आत्मो मोगाच्यान खंय वचूंक पावलो नासाच्या वाटेक वचूंक पावल्लो मोगाच्यान. आमचो जीव पाताळाच्या दारवट्या कडेन गेल्लो जावंक पुरो मोगाच्यान. त्या मरणांतलें आज ताणें आमकां राखलां मोगाच्यान. पळया मोगाच्यान ताणें आमकां राखलां गेना पळया मोगाच्यान ताणें आमकां राखलां जावंक पुरो. जायते दुस्मान आमच्या बोवारी आमकां वेडो घालनासले जावंक पुरो आमच्या दुस्मानाच्या दोस आमकां आसतली जावंक पुरो त्या दुस्मानाचे ताणें आमकां राखून व्हेलां गेना राखून ताणें आमकां व्हेलां मोगाच्यान. आमची दुखां ताणें पुसून काडल्यांत आमकां सोर गरजान तो पावला सोर आदार ताचे तावन आमकां मेळ्ळां गेना. आमी चिंतून पळयचें मोगाच्यान हें सगळें आमचे विशयांत आमी चिंतून पळयचें जावंक पुरो. आमच्या आवय बापायन संत जल्म दिल्ल्या आमच्या आवय बापायनच आमकां सांडलां जावंक पुरो पूण आमकां देवान सांडलां गी आमच्या जेजून सांडलां गी ना मोगाच्यान. देवाचे उतार सांगताले जल्म दिल्ली आवय बापाय तुमकां सांडटीत तरी हांव तुमकां सांडचो ना हांव तुमकां वेंगेंत घेतलो. पळया मोगाच्यान आमचें दुखां ताणें पुसून काडल्यां जावंक पुरो. कळीत नासतना आमी पातकाची वाट धरून गेल्ल्या जावंक पुरो कळीत नासतना
आमी मरणाची वाट धरून गेल्ल्या जावंक पुरो कळीत नासतना मोगाचें आमी नासाची वाट धरून गेल्ल्या जावंक पुरो वय त्या वाटेंतल्यान आमी सोलोवन आसलेल्या जावंक पुरो त्या मरणाच्या त्या नासाच्या त्या पथकाच्या वाटेन आमी सोलोवन गेल्ल्या जावंक पुरो पूण त्या वाटेंतल्यान देवान आमकां पाटी हाडन जिविताक हाडन पावय लागीना सारकी वाट देवान आमकां दाखय लागीना नीट वाट ताणें आमकां दाखय लागीना सताची वाट ताणें आमकां दाखय लागीना पळया मोगाचें पळया ताच्या की वर्तें ताच्या पुताकच जेजू क्रिस्ताकच आमकां दिला मोगाचें आमकां कितें मेळच्या खातीर आमकां सोडवण मेळच्या खातीर आमकां जिवीत मेळच्या खातीर मोगाचें आमकां थाराण मेळच्या खातीर आमकां रक्षण मेळच्या खातीर आमकां बचावी मेळच्या खातीर मोगाचें चावी ताच्या लागीं आसा खंयची चावी ती चावी ताच्या लागीं आसा ती चावी हाडून येवना गे ना तो आयला मोगाचें आमकां सर्वांक ताणें आज आमकां बचावी लाभयल्या मोगाचें ताच्या पुताकच आमकां दिवंक पाटी सरनातलो देव आनी कितें आमकां तो दिवंक पाटी सरता ना आनी कितें आसा ताजेलें दिवंक आमकां लागीं सगळें ताणें आमकां दिलां मोगाचें देखून त्या देवाक हांवें आनी तुवें देखून किर्तनकार म्हणटा हांवें आनी तुवें ताका उपकार बावडोवंक आमी बिलकुल विसरूंक नजो न्हू बिलकुल विसरूंक मागणें करूंक कळीत नातलें रे व्हडणें मोगाचें सर्वस्परा देवा म्हाका तुका कशें मागचें म्हूण कळीत ना पूण तुका हरगां दिवंक म्हाका कळीत आसा हांव तुका हरगां दितां मागण्याच्या की सकत मोगाचें उपकार बावडोवच्यांत आसा मोगाचें मागण्याच्या की सकत उपकार बावडोवच्यांत आसा उपकार बावडल्या वरवीं आमकां कितें सकट लाभता म्हूण आमकां मुखार आमकां कळटलें मोगाचें देखून हांगा देवाचें उतार सांगता देवान केल्ले उपकार केदींच विसरनाका म्हणटा देखून सांगता कितें ताका हांव फाटी फारीक करूं तर हांवें कितें ताका फाटी फारीक करूं म्हळ्यार किर्तनकार म्हणटा पळया साम 116 वर्स 12 to 3 आमी काडया किर्तन 116 ओळ 12 ते 13 आमी वाचया सर्वेस्परान म्हाका केल्ल्या उपकारा खातीर हांव ताका कितें फारीक करूं पळया सर्वेस्परान म्हाका जायते उपकार केल्यात आतां सर्वेस्परान म्हाका केल्ले उपकारा खातीर हांव कितें फाटी फारीक करूं पळया मोगाचें कितलें बरें काना सांगता जायते उपकार ताणें ताच्या जिवितांत केल्यात मगो कितें ताका फाटी फारीक करचें म्हण ताका कळना देखून तो म्हणटा पळया कितें ताणें उपकार केला पळया सर्वेस्परान तांतूच 8वी ओळ वास तांतूच 8वी ओळ ताणें म्हाका मरणांतलो वाटयला पळया ताणें म्हाका खंयच्यान वाटयला मरणांतलो ताणें आमकां वाटयला मरणांतलो ताणें आमकां राखला म्हज्या दोळ्यांतलीं दुकां पुसून काडल्यात पळया म्हज्या दोळ्यांतलीं दुकां कितें काडल्यांत पुसून काडल्यांत आनी आदलून पडना जावंक म्हजी पावलां राखल्यात पळया मोगाचें आदलून पडना जावच्याक आमची पावलां ताणें राखल्यांत म्हणटा पळया मोगाचें देखून आमच्या जिवितांत केलां गेना आमच्या जिवितांत आमकां राखलां गेना आमच्या जिवितांत आदलोन पडोवंक मस्त संदर्भ आमकां आसलो आमी आदलोन पडनाशें ताणें आमकां राखलां गेना राखलां मोगाचें पळया ताणें आमकां राखलां मोगाचें देखून तो आमचो देव करता सगळें कितें ताणें सगळें बरेंच करचें मोगाचें न्हू तो सगळें बरें करता तो बरोच कितें ताणें करचें सगळें बऱ्याक मोगाचें आमचो देव कितें अन्याय करता गे कितें म्हणी वायट करता गे ना मोगाचें कित्याक देवाचें उतार सांगता पळया जोब सांगता 34 वर्स आमी काडया 12 काडया जोब 34 वर्स 12 ना देव बिलकुल वायट करिना पळया मोगाचें देव केदाळे बिलकुल वायट करना बिलकुल म्हण आसा तें बिलकुलाक अंडरलायन घालीचें बिलकुल खाली वायट करना म्हण दिवना तें बिलकुल वायट करिना सर पदवेदार अन्याय करिना पळया मोगाचें सर पदवेदार आमकां अन्याय करिना पळय 2 पुटे सांगला तांतूच 10वी ओळ वास तांतूच 10वी ओळ देव बिलकुल वायट करिना सर पदवेदार अन्याय करिना देव बिलकुल वायट करिना आनी देव बिलकुल कितें अन्याय करिना मोगाचें आमचो देव कोणायकी अन्याय करिना कित्याक आमच्या कोणायचो देव आमकां ताळणी हाडिना मोगाचें देखून आमकां ताळणी आयिल्ल्या वेळार कितें आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका तुका ताळणेन घालता म्हणून हांवें आनी तुवें सांगूंक नजो कित्याक देवाक वायटाची ताळणी बिलकुल येना तेंच हांगा बिलकुल म्हाका तुका देव तुका अन्याय करिना मोगाचें देखूनच दावीद राय म्हणटा न्ही कितें म्हणटा पळया खंयच्या देवाक तो उलो मारता की आमी पळया साम 57 वर्स 2 किर्तन 50 आनी 7 ओळ 2 आमी काडया महोन्नत देवाक हांव उलो मारता म्हाका बरें केल्ल्या देवाक उलो मारता महोन्नत देवाक हांव उलो मारता म्हाका बरें केल्ल्या देवाक हांव उलो मारता आमी खंयच्या देवाक उलो मारता म्हाका आनी तुका बरें केल्ल्या देवाक आमी उलो मारता मोगाचें परके देव आमकां बरें करूंक शकतात गी
कुरडे देव आमकां बरें करूंक शकता गी ना मोगाचें तांच्यान कांय करूंक जायना आमचो देव मात्र बरो जावन आसा मोगाचें कित्याक जेजूय सांगता न्ही मोगाचें पळया जेजू तर्शीन एकलो ग्रिस्त तरणाटो येता आनी जेजू लागीं येवन विचारता मेस्त्री चांचणीक जिवीत हांवें जोडी जाय जाल्यार हांवें कितें करी जाय कितें विचारता बऱ्या मेस्त्री चांचणीक जिवीत हांवें जोडी जाय जाल्यार हांवें कितें करी जाय म्हणटा आसतना जेजू कितें जाप दिता म्हाका कित्याक तूं बरो म्हणटाय बरो म्हणलो कोण एकलोच देव मोगाचें पळया जेजू सांगता कितलो मान बापाक जेजू दिता मोगाचें जेजू बरो वय गे न्ही जेजू बरो वय गे न्ही जेजू बऱ्यांतलो बरो मोगाचें पूण जाल्यार पळया तो पयलो स्थान मान कोणाक दिता मेळसो ना खंडीत मेळसो ना जेजू बरी बरो गवळी सरी मेळसो ना खंडीत मेळसो ना जेजू बरी बरो गवळी खंयसरी मेळसो ना म्हजो जेजू म्हजो सोनी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोनी म्हजो राजा म्हजो धनी त्या सोम्याक त्या गोवळ्याक आमी अर्घ दिवंक सागिना तो सोमी आमकां पांचवो दिरोवन पांचवो सोरोव दिवन आमकां सरयता गिना पांचवें सोरोव दिवन तो आमकां सरयता गिना खंडीत सरयता म्हणून त्या सोम्याक त्या गोवळ्याक आमी अर्घ दिवंक सागिना सोम्या गोवळ्या म्हज्या सोम्या अर्गां तुका सर्गी काणान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्गां तुका तर बरें केल्ल्या आमच्या देवाक बरें केल्ल्या आमच्या सोम्याक आमी कितें पाटी दिवचें किर्तनकार विचारता हांवें ताणें उपकार केल्यात तर हांवें ताका कितें पाटी दिवचें दुडू दिल्यार खाण घेता गी आमचो देव आमचो सोमी दुडू दिल्यार खाण घेता गी ना मोगाचें आमी आयकलां न्ही कोण तो सिमाव गाडीकार नांवाचो सिमाव न्ही कितें करनासलो तो जादूगरी ने जादूगर करनासलो मोगाचें जादू करन कितें करन मंत्र तंत्र करन मोगाचें जायत्या लोकांक विस्मितां करन कितें तो ओडटालो ताचे सरशीन तो ओडतालो मोगाचें आनी जायतो लोक ताका पिसवाल्लो ताणें केल्लीं ती विस्मितां पळोवन हो देवाची सकतस हाचें तें काम करता देवाचे पदवीस हाचें तें काम करता म्हणून सगळो लोक ताका कितें दितालो ताका लक्ष दितालो मोगाचें ताका ताका ताचें तें गमान व्हरतालो आनी एक दीस कितें जाता पावलो न्ही फिलीप ने त्या शहराक येता सामारिया शहराक फिलिपान येवचें त्या शहराक वय फिलीप सामारिया शहराक फिलीप येता मोगाचें त्याच शहराक फिलीप येता आनी फिलीप येवन क्रिस्ताक परगट करता मोगाचें क्रिस्ताचो संदेश थंय परगट करता देवाचें राज थंय येवन तो परगट करता मोगाचें हाच्या की पयलें तो सुनावार्दीक जावन आसलो कोण सिमाव ने सगळे लोक ताका पिसवून गेल्लो आनी त्या वेळार मोगाचें त्याच सामारिया शहराक फिलीप एंट्री करता तो येता आनी सोम्याची सुवार्ता देवाच्या राजा विशांत थंय तो परगट करता मोगाचें आनी परगट केल्ल्या वेळार मोगाचें थंय आसलो जायतो लोक ती देवाची सुवार्ता थंय सत मानूंक लागता थंय असले दादले जावं दी थंय असले स्त्री जावं दिवं मोगाचें जायतीं कितें करूंक लागली सत मानूंक लागली मोगाचें आनी हें कोण पळयता सिमावी पळयता मोगाचें आनी तोय कितें करता तोय सत मानता मोगाचें आनी थंय तांकां सत मानल्या वरवीं तो कितें करता फिलीप पवित्र स्नान तांकां दिता मोगाचें आनी हें सगळें पळयता आनी सिमावी सत मानता आनी सिमावाक तो पवित्र स्नान दिता मोगाचें आनी सिमाव कितें करता फिलिपाचो सांगात आशेता फिलिपाचो सांगात फाटल्यान तो येता मोगाचें आनी त्या दाळा कितें जाता ही खोबार वचून खंय जेरुसलेमांत आसलेल्या धर्मदूतांक कळटा मोगाचें आनी धर्मदूत थंय ही खबर वचून थंय पावल्ल्या कुडले तक्षणच पेद्रू आनी जुवांव येतात मोगाचें आनी जुवांव येवन थंय कितें करतात तांच्या माथ्यार हात धरतात मोगाचें आनी तांचे लागीं मागता आनी मागता आसतना कितें देंवून येता पवित्र आत्मो देंवून येता मोगाचें त्या दाळे हें सगळें तो पळोवन आसलो सिमावो आतां कितें करता आमी पळया आमी वाचया धर्मदूतांची कृत्यां
अध्याय 8 ओळ 18 तावन 20 पर्यंत आमी वाचया. धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 8 ओळ 18 तावन 20. Acts chapter 8 verse 18 to 20. धर्मदूतांनी तांचेर हात दवरतच तांकां पवित्र आत्मो मेळ्ळो ते पळोवन सिमांव पेद्रूक आनी जुवांक दिवंक दुडू हाड आयलो. पळया हांगा थोडेपटी वचतना हांगा सारकें वाचलां बायान. थोडेपटी आमकां कन्फ्यूज जाता हांगा न्ही. सिमांव पेद्रू ಒಟ್ಟುक वाचल्यार कोण येता? पेद्रू येता हांगा. सिमांव दुसरो सिमांव सिमांव पेद्रू न्ही. ते कोमा आसा मोगाचें देखून सिमांव कितें दिवन आयलो? पेद्रूक आनी जुवांक कितें दिवन आयलो? दुडू हाडून आयलो. ताणें म्हळें म्हाकाय तुमी ही पदवी दिया. अशें कोणाचेरी हांव हात दवरीन जाल्यार तांकांय पवित्र आत्मो मेळू. तोवळ पळया तोवळ पेद्रू कितें जाप दिता पळया. तुजो दुडू तुजे सांगाता नाश जावंक वचू. देवाचे देणे दुडवान मोला घेवेत म्हूण तुवें लेखलय मू. पळया मोगाचें देवाचें देणें दुडवान मोलाक घेवंक जाता गी ना मोगाचें. आज देवाचें देणें दुडवान मोलाक घेवन जायनासलें जाल्यार आज कितल्यो अंगडी आसत्यो गी न्ही. जाणवायची अंगड आनी खंयचे पवित्र आत्मो थंय तांतूं तूं कितें करता आसलें ना मोगाचें. इतली वर्ती मोलादीक देणी आज देवान म्हाका आनी तुका कितें दिल्यात? फुंक्याक दिल्यात मोगाचें. कितें धर्मार्थ दिल्यात? फुंक्याक दिल्यात मोगाचें. दुडू दिवन घेवंक जाता गी ना मोगाचें. देवाचो देणे देवाच्यो देणी दुडू घेवन दिवंक जायना जाता गी जायना मोगाचें. खंडीत जायना. तें देणें हांवें आनी तुवें आमकां मेळा जाय जाल्यार मोगाचें देवाचें उतार आमी पयलें आयकूंक आसा आनी तें उतार हांवें आनी तुवें आयकून तें सत मानूंक आसा आनी त्या उतार पाळूंक त्या उतरा प्रमाणे जिवंक आमी प्रयत्न करूंक आसा. आनी देवाच्या भिरांतीन हांवें आनी तुवें सोलून आसा. सोलोवंक देवाच्या वाटेन हांवें आनी तुवें सोलोवंक आसा मोगाचें. त्या दाळा मात्र ही धर्मार्थ देणी देव म्हाका आनी तुका दिवंक खुशी व्हरता गी ना. खंडीत तो खुशी व्हरता. तुज्या लागीं कोरडोसो दुडू हाडन एक पेट हाडना जाल्यार म्हाका हें देणें दी म्हणून दिता गी देव ना. देवाक कित्याक देवाचे उतार सांगता न्ही मनशांक मोला दीक म्हूण दिसचें. देवाक कितें जावन आसा तें कांटाळाचें म्हणटा म्हाका. दुडू दिवन आमकां ना. देवाचे उतार सांगता आमचो दुडू कुसोवन गेला खंय म्हणटा. देवाचे उतार कितें सांगता? दुडू कुसोवन गेला म्हणटा. तर आतां भांगार भांगार दिवंक जाता गी. देवान आमच्या जायते उपकारां केल्यात. आतां देवाक गेल्लें भांगार दिया या रुपये दिया जाता गी ना मोगाचें. तुमच्या भांगाराक कितें जालां खंय? कलाम मांडल्या माती मांडल्या म्हळ्यार कितें कला भांगाराक माती मांडटा. भांगाराक माती मांडटा गी. तर कित्याक भांगाराक माती मांडला म्हणटा? भांगार एक दीस उपकाराक पडचें ना मोगाचें. आतां भांगार म्हणून आमी आतां एक कितें एक हें आसा न्ही कला म्हणटा लोंकाड आतां माती केल्ल्या वेळार तें लोकाड माती आमी तें वापरता गी. कितें जाता तें बरें आसल्यार मात न्ही माती खावन गेल्यार तें करगून येता गी ना न्ही. तें आमकां उपकाराक पडटा गी. आमकां तें उपकाराक तें पडना मोगाचें. माती केल्लें आमी कितें करता तें आमी काण उडयता नवें काडटा. देखून माती केला म्हळ्यार एक दीस मोल आसा ना त्या भांगाराक. तशें बरी भांगाराक वॅल्यूच आसचें ना मोगाचें. माती खावन दिल्यार मोल आसना त्या भांगाराक. देखूनच तर आमी आतां कितें दिवयात? भांगार दिवंक जायना. रुपये दिवंक आमी जावया. तर आतां आमी सर्वेस पर देवाक एक बरें जेवण दिलें जाता गी. गट्टी जेवण दिलें जाता गी. देवान आमकां जायते उपकार आमच्या जिवितांत तुवें केलें. देखून एक बरें रुचीचें जेवण दिलें देवा तुका भूक लागली जाल्यार बरें मांसाचें जेवण दिलें म्हण चिंत्या. बैलाचें मांस केलें म्हण चिंत्या. देव काण येता गी. देवाक जाय गी आमचें जेवण आनी परत जाय गी. पळया देव कितें सांगता? म्हाका भूक लागली जाल्यार देवूच सांगता. कितें सांगता पळया. किर्तन 50 ओळ 12 आनी 13 आमी वाचया. साम chapter 50 verse 12 to 13. म्हाका भूक लागली जाल्यार हांव तुका सांगचो ना. कित्याक संवसार आनी तांतूं भरला ते सगळे मुझे. पळया संवसार म्हाका भूक लागली जाल्यार हांव तुमकां सांगचो ना मोगाचें. देव आमचें तावन कितेंच आसना. देवाचें सगळें कांय नाका. जें कितें पृथ्वीर आसा जें कितें सर्गार आसा सगळें कोणाचें तें? सर्वेस्परा देवाचें मोगाचें. सगळी पृथ्वी कोणाच्या अधीन आसा? सर्वेस्पराच्या अधीन आसा की ना? आमी कोणाच्या अधीन आसा? आमकां कोणें रचलां? आमकां कोण पासवो सरव दिता? सगळें आमी ताणें आमकां रचलां. पाद्रेपान सांगलें कोण जीव आमकां कोणें दिलां? सर्वेस्परा देवान आमकां जीव दिला मोगाचें. सगळें ताचें जावन आसा. म्हजें म्हणलें तुजें म्हणलें आमचें म्हणलें कांयच ना. पळया मुखली वळ कितें सांगता पळया. तांतूस तांतूं मुखार वास. हांवें कितें बैलांचें हांवें कितें बैलांचें मांस खावंक जाय आनी बोकड्याचें रगत पिवंक जाय क्वेश्चन मार्क. आतां पळया तांतूस 10वी आनी 11वी वळ वास. कित्याक रानांतल्यो मनजती म्हज्यो दोंगराचेर
हजारांनी आसात ती समजा मुजी. ती मुजी सगळी सर्वेस्पराची. अंतरलाच्या सगळ्या सुकण्यांक हांव वळखतां. शेतांत भोंवतात ते सगळे मुजे. शेतांत भोंवचे सगळे कितें जावन आसा, सगळे मुझे म्हणटा देवाचें उतार मोगाचें न्हू. देखून आज देवाक आमचे तावन कितें जाय, देव मुजे तावन तुजे तावन कितें आशेता, आमचे तावन तो कितें आशेता, ताका कितें म्हणटा, कसलें बलिदान ताका म्हणटा. पळया कसलें बलिदान आज हांवें आनी तुवें भेटय जाय खंय. देवाक तें नाका खंय कांय. आमी सांगलें ना आतां, दुडू ताका नाका, भांगार ताका नाका, जेवण जेवण जाल्यार ताका कांय नाका. तर हांवें आनी तुवें ताणें केल्ल्या उपकाराक हांवें आनी तुवें कसलें बलिदान भेटय जाय. पळय कसलें बलिदान भेटय म्हणटा पळय देव. तातूंच 14वी ओळ वास. अर्गां स्तुतीचें बलिदान देवाक भेटय. पळया मोगाचें न्हू, अर्गां स्तुतीचें बलिदान कितें भेटयचें तुवें, देवाक भेटय म्हणटा. पळया मोगाचें न्हू, देवाक कितें जाय दुसरी खंयची बलिदानां ताका नाका. तो मोगाचें न्हू, तेंच पुरो, तेंच बलिदान हांवें आनी तुवें भेटय जाय. पळय मोगाचें पळया, आतां देवाक आमी अर्गां स्तुतीचें बलिदान भेटयल्ल्या वेळार पळया आमचे तावन देवाक कितें मेळटा, देव कितें सांगता आमी पळया. तातूंच 20 आनी 3 ओळ आमी वाचया. साम 50:23, कीर्तन 50 ओळ 20 आनी 3 ओळ घालून जो कोण म्हणा लास्टाची ओळ, जो कोण म्हणा तें तान वाच. जो कोण जो ती एक्चुअली 23 ओळ तें ओळ घालून ते नंबर घालून ती 20 आनी 3 ओळ. जो कोण अर्गां स्तुतीचें बलिदान भेटयता तो म्हाका मान दिता. पळया मोगाचें न्हू, जो कोण अर्गां स्तुतीचें बलिदान भेटयता तो कितें करता खंय, तो म्हाका मान दिता म्हणटा मोगाचें न्हू. पळया तर आमी देवाक अर्गां स्तुतीचें बलिदान भेटयल्ल्या वेळार आमी कितें करता, देवाक मान दिता म्हणटा मोगाचें न्हू. जर हांव आनी तूं मोगाचें न्हू देवाक मान दिता जाल्यार देव म्हाका आनी तुका मान दिना गे, दिता गी ना. पळया देवाचें उतार कितें सांगता. सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 2 ओळ 30 आमी काडया. 1 सामुएल चॅप्टर 2:30 अर्ध्या अर्थान वाच. जो म्हाका तें तान वाच. जो म्हाका मान दिता ताका हांव मान दिता, पूण जो म्हजो तिरस्कार करता तो लज्जेक सांपडटलो. पळया मोगाचें न्हू, जो म्हाका मान दिता ताका कोण मान दिता खंय, सर्वेस्पर देव मान दिता. जो कोण म्हजो तिरस्कार करता तो लज्जेक सांपडटलो. तिरस्कार करतलो, कितें करतलो, लज्जेक सांपडतलो म्हणटा. पळया मोगाचें हांगा आमकां दिसून येता आमी अर्गां दिवचें कितलें गरजेचें म्हणून देवाक आमकां दिसून येता की ना. आमी अर्गां दिवचें कितलें गरजेचें म्हूण देवाक आमी दिसून येता म्हणून. जायते पटी मोगाचें न्हू आमी देवाक वळखता, जायते पटी आमी देवाक वळखता, पूण देवाक दिवचो मान आमी देवाक दिना मोगाचें न्हू. देवाक दिवचो जागो, देवाक दिवचो स्थान आमी देवाक दिना मोगाचें न्हू. पळया हांगा देवाचें उतर साम पावलो रोमाकारांक बरोवन कितें सांगता पळया. ते वळखताले खंय पूण कितें करताले पळया. रोमन चॅप्टर 1:21 रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 ओळ 20 आनी 1 ओळ आमी वाचया. देवाक ते वळखतले जाल्यार तो देव म्हूण ताका फावो तो मान दिवंक वा अर्गां दिवंक ताणें इन्कार केले. पळया मोगाचें न्हू, देवाक ते वळखतले वय. आमी जायते पटी देवाक वळखता, देवाची वळख आमकां आसा, पूण आमी कितें करता, ताका अर्गां दिवन ताका आमी मान आमी दिवन देवाची वळख आसा म्हणटा, देवाक आमी वळखता म्हणटा, देवाक सगळें बरेंपण आमकां मेळटा, पूण आमी ताका दिवचो मान आमी ताका दिना मोगाचें. हांगा तेंच सांगता देवाक ते वळखतले जाल्यार ताका दिवचो मान ताका दिनातले मोगाचें न्हू. पळया मोगाचें निजायकी मान कोणाक फावो, निजायकी पदवी कोणाक फावो. पळया देवाचें उतार कितें सांगता पळया. महिमा कोणाक फावो. उगडापणाच्या पुस्तकाक आमी या अध्याय 4 ओळ 11 रेवल्युशन चॅप्टर 4:11 आमी काडया. उगडापणाचो बुक अध्याय 4 ओळ 11. सर्वेस्परा तुज्या देवा तुका फावो महिमा मान आनी पदवी. तुवेंच सर वस्तू रचल्याय, तुजेच इच्छेन त्यो जाल्यात आनी अस्तित्वांत आयल्यात. पळया मोगाचें न्हू, सुरूतन वास. महिमा कोणाक फावो ती. सर्वेस्परा आमच्या देवा तुका फावो महिमा मान आनी पदवी. पळया सर्वेस्परा देवाक फावो मोगाचें न्हू महिमा मान आनी
पदवी मोगाचेनो देखून आज आमी आमकांच विचारूंक जाय मोगाचेनो आज हांव आनी तूं देवाक वळखाता या देवाक आमी वळखाता वय पण देवाक दिवचो मान देवाक दिवचो स्थान देवाक दिवचो गौरव आज हांव आनी तूं दितांगी देवाक उपकार बावडतांगी जर हांव आनी तूं देवाचो उपकार बावडना जाल्यार मोगाचेनो आमी देवाक मान दिना म्हण जालें पण देवाचें उतार सांगता तो कोण देवाक मान दिना ताच्या पुताकी तो मान दिना खंय देवाचें उतार सांगता जो कोण बापाक मान दिना जो कोण देवाक मान दिना जो कोण बापाक मान दिना देवाक मान दिना ताच्या पुताकी तो मान दिना खंय कित्याक देवाची खुशी कितें जावन आसा ताका धाडलेल्या की मान दिवंक आसा म्हणटा पळय आमी वाचया जॉन चॅप्टर 5 वर्स 23 जुआंचो शुभ वर्तमान अदे 5 ओळ 20 आनी 3 समेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले परी पुताकी मान दिजे म्हूण बापाची खुशी पळय मोगाचेनो समेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी कोणाक मान दिजे खंय पुताकी मान दिजे म्हूण बापाची खुशी देखून जो कोण पुताक मान दिना तो ताका धाडलेल्या बापाकी मान दिना पळय मोगाचेनो जो कोण पुताक मान दिना तो धाडलेल्या बापाकी मान दिना बाप धाडलेल्या बापाकी मान दिना देखून बापाकी मान दिवंक आसा पुताकी आमी मान दिसा त्याच पुतान त्याच बापान पवित्र आत्म्या मुखांतर ताचो मोग आमकां दाखयला त्याच बापान पवित्र आत्म्या मुखांतर ताणें आमकां एकवटायला देखून बाप पूत पवित्र आत्मा मोगाचेनो देखूनच आमी कितें करूंक आसा मान दिवंक आसा मोगाचेनो पळया आतां आमी आयकलां वाचलां जायते फावटी 10 जाण कोडकारा विशयान न्ही 10 जाण कोडकारा विशयान कितें जालें 10 जाण कोडकार न्ही जेजू चर्चीन आयिल्ले न्ही जेजू थंय कितें करतालो समारेच्या वाटे शारांतल्यान सोलून तो येतालो मोगाचेनो आनी येता आसतना पयस तावन कोण पळयतात कोडकार मोगाचेनो पळयतात आनी जेजू तांकां पळोवनूच सांगता वसा आनी तुमकांच वचून कितें करा तुमी याजकांक दाखया म्हणटा आनी ते गेले मोगाचेनो आनी वेता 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 ते कितें जालें ते नितळ जाले मोगाचेनो आनी पळया आतां 10 जाणां नितळ जाल्ल्या पैकी कोणे येवन देवाचो उपकार बावडलो कोणे येवन जेजूचो उपकार बावडलो पळया देवाचे उतार कितें सांगता पळया लूक चॅप्टर 17 वर्स 15 to 18 लूक चॅप्टर 17 वर्स 15 to 18 कितें सांगता तांचे मदलो एकलो आपूण नितळ जालो ते पळोवन व्हडल्या ताळ्यान देवाक वर नित्य पाटी आयलो आनी जेजूच्या पांया मुळांत सर पडून ताचो उपकार बावडोंक लागलो पळया मोगाचेनो जेजूच्या पांया मुळांत तो पडून ताचो कितें करूंक लागलो तो उपकार बावडोंक लागलो म्हणटा तो कोण जावन आसलो तो एक तो एक समारियागार तो एक समारियागार पळया आता जेजू विचारता ताका सवाल करता पळया कितें म्हणून मुखार 17 वळ जेजून ताका सवाल केले पळय आता जेजू ताका सवाल करता 10 जण नितळ जाले न्हय हेर 9 जण खंय आसात ह्या परगाव्या शिवाय पाटी येवन देवाक वर नितलो हेर कोणूच ना जालो गाय पळया मोगाचेनो 10 जणी नितळ जाले पळया हांगा जेजू ना खुशी जाता जेजू कितें जाता हांगा जेजू ना खुशी जाता मोगाचेनो पाटी येवन पळय 10 जण तुमी नितळ जाल्ले 10 येवन नितळ जाल्ले उरले 9 जण खंय गेले पाटी येवन देवाक उरनितलो देवाचो उपकार बावडतलो कोणी ना जालो गाय पळय जेजू विचारता आज यांच सवाल म्हाका तुका हांगा आसल्यांक विचारूंक पुरो मोगाचेनो आज हांगा चिंत्या आमी एक 200 जाणांत आसा म्हूण चिंत्या ने 150 या 200 जाणां आसात म्हूण आमी आतां चिंत्या आतां देव आमी देवाचेर पातयेवन आमी येता विश्वास दवरून आमी येता कित्याक आमचे पातयेनी कोणाचेर देवाचेर आमचे पातयेनी विश्वास देवाचेर मोगाचेनो देखून ताचेर पातयेनी दवरून आयिल्ल्यांक ताचेर विश्वास दवरून आयिल्ल्यांक तो खंडीत निराशी जावंक तो सोडिना ताच्या आशिर्वादांनी तो भरता ताच्या बेसांवांनी तो आमकां भरता आमकां कितें ताण आसा आमी कितें बूक काणगून आयलो तें सगळें ताका कळीत आसा की ना आमच्या काळीज तो पारकिता मोगाचेनो कित्याक आमच्या काळजाचो तपासणार कोण जावन आसा देव जावन आसा मोगाचेनो पळया हांगा आमी इतली जाणां आयिल्ली म्हूण चिंत्या 200 जाणां आयिल्ली म्हूण चिंत्या आतां देवान आमच्या एकल्यांचेर आशिर्वाद घालो आतां घाल्ल्या वेळार पाटी येवन उपकार बावडले काली 50 जाणां आसूंक पुरो म्हूण चिंत्या न्ही आतां उरल्या 150 जाणांक देव विचारूंक पुरो तुमी 200 जाणां आसल्यात न्ही ना तो न्ही उरल्या वय 50 जाणां येतात देवाचो येवन उपकार बावडतात आनी आतां जेजू 50 जाणां लागीं विचारता तुमी 200 जाणां आसल्यात न्ही गी उरले 150 जण खंय गेले म्हणून विचारता मोगाचेनो देखून आज आमी आमकांच विचारूंक जाय
त्या 150 जाणां पैकी हांव एकलो गी, हांवें त्या लिस्टार आसा गी म्हूण आज हांवें म्हाका विचारूंक जाय, आमकांच विचारूंक जाय मोगाचें न्हू. देखूनच हर एक घडी देवाक आमी तुवें कितें दिवंक आसा, अर्गां दिवंक आसा. हांगा मोगाचें न्हू जायते पटीन हांगा येवन अर्गां दितात, साक्ष दितात मोगाचें न्हू. देवान म्हाका बरें काम दिलें, बरें काम मेळ्ळें, सगळें म्हाका देवान दिलें मोगाचें न्हू. पूण आशिर्वादांनी भरलें, बेसांवांनी भरलें, पूण निमाणें कितें जालें, दिल्ल्या देवाक सगळीं विसरणूच गेली मोगाचें न्हू. दिल्ल्या देवाक कितें जालें तें विसरणूच गेली मोगाचें न्हू. देखून हांवें आनी तुवें विसरूंक ना मोगाचें न्हू. हांवें आनी तुवें विसरूंक नजो मोगाचें न्हू. कित्याक आमी देवाक वळखली, आमी जाणा जाय जाय कितेंय दिलां जाल्यार, कितेंय मेळ्ळां जाल्यार, म्हज्या लागीं कितेंय आसा जाल्यार मुजें न्ही न्ही, मुजें न्ही, म्हाका देवान दिलां. देवान जो हांवें सांगता न्ही, देवान दिल्लें करीत कोणाय की कांय मेळना न्ही. जॉन 3:27 घेवन दिसता न्ही, जॉन 3:27 पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता. जो सांगता तर जो सांगता न्ही, जॉन 3:27 जो तांकां जाप दिली, देवान दिल्लें करीत कोणाय की कितेंच मेळना. पळया मोगाचें न्हू, देवान दिल्लें करीत कोणाय की कांय कितेंच मेळना. देखून एक दीस पिलात जेजू लागीं येवन विचारता न्ही, पिलात सत म्हळ्यार कितें म्हणून पिलात न्ही, वय पिलात जेजू लागीं विचारता न्ही. त्या वेळार जेजू मौन रावता मोगाचें न्हू. जेजू कितें करता, मौन रावता, कांय जाप दिना. तो व्हड पिलात जेजू लागीं विचारता, तुका कुर्सोवंकी म्हाका पदवी आसा, तुका सोडोवंकी म्हाका पदवी आसा म्हणून कोण सांगता, पिलात जेजू लागीं सांगता. त्या वेळार जेजू एक बरी जाप दिता. कितें जाप दिता, वयर तावन तुका दिवंक नातली जाल्यार म्हजे थंय तुका कसलीच पदवी आसती ना आसली म्हूण म्हणटा. पळया मोगाचें न्हू, कितलो बरी जाप जेजू पिलाताक दिता मोगाचें न्हू. देखून आज आमी हर एका खंयच्या एका हांतार, खंयच्या एका प्रमोशन मेळ्ळां जावं, खंय आमी वयल्या उंच स्थानार आमी पावल्या जावंक पुरो मोगाचें न्हू. आनी थंय पावल्या कुडले आमचे थंय गर्व एंट्री जावंक नजो. त्या पदवेर बसयलां कोणें तुका, त्या प्रमोशन दिलां कोणें तुका. देखून मोगाचें न्हू, आमी कितें करूं नजो, जें कितें आमकां मेळटा कोण देवान दिल्लें करीत आमकां कांयच कितेंच बिलकुल मेळना मोगाचें न्हू. देखूनच हांगा पळया जेजू हांगा दूख पावता मोगाचें न्हू. ह्या 10 जाण कोडकारांक पळोवन जेजू दूख पावता, निराशी जाता मोगाचें न्हू. कित्याक म्हळ्यार कोडाची पिडा सामान्य पिडा न्ही मोगाचें न्हू, न्ही ती कातीची पिडा. ती एक पटी पिडा आमी पवित्र पुस्तकांत वाचलां. कोडाची पिडा समाजान तांकां स्थान नातलो, समाजान तांकां मान नातलो मोगाचें न्हू. तांणी कितें करी जाय आसलें, शिबिरा भायर तांणी रावूंक जाय आसलें आनी बरी सूट बूट घालूंक घाल्ले की तांकां पिंदिल्ले वस्तूर तांकां घालूंक आसलें मोगाचें न्हू. तांणी मागीर कितें करून आमी जाय जाल्यार पळया लेवी शास्त्राक आमी जस्ट तें वचून एक पाटी लेवी शास्त्राचें अध्याय 13 आमी पळया. लेविटिकस चॅप्टर 13 वर्स 45 to 46 आमी काडया. लेवी शास्त्र अध्याय 13 ओळ 5:5 तावन 6:6. कोड लागलेल्या मनशान पिंजलेली मुस्तायकी नेसूंक जाय. बरी न्हेसतायकी आसली गे ना, पिंजिल्ली मुस्तायकी. पळया मोगाचें न्हू, पिंजिल्ली मुस्तायकी ताका न्हेसूंक जाय आसली. आनी आपले केस उगय नासता सोडूंक जाय. सोबीत केस घालून तेल घालून बरें करून उगे जे आसलें न्ही, कितें करूंक आसलें, केस ताणें सोडूंक उगोवंक ना मोगाचें न्हू. आनी आपल्यो मिशो दांपूंक जाय. आनी आपल्यो मिशो ताणें दांपूंक जाय आसल्यो. आनी अशुद्ध अशुद्ध म्हूण बोब मारूंक जाय. आनी कितें बोब मारूंक जाय आसलें, अशुद्ध अशुद्ध म्हण ताणें बोब मारूंक जाय. पिडा आसा पर्यंत तो अशुद्ध. वय पिडा आसता पर्यंत अशुद्ध. कित्याक म्हळ्यार थोडे पटी ती कोणाची पिडा बरी जातली. कित्याक ह्या जाकांक दाखोवंक जाय आसलें. जेजू तांचें सांगता न्ही, वसा ह्या जाकांक दाखय. पळया मोगाचें न्हू, जेजून बरें केलां. जेजू पळया देवाचें उतार कशें पाळटा. आपूण बरें केलां म्हणून जेजू उडवी कलोलें कितें ना, वसा तुमी ह्या जाकांक दाखया आनी देवाक वर्णिया. पळया जेजून तें बरें केलें. इतलें ते वास कंप्लीट कर, तो वास. देखून ताणें एकसुरो जियोंक जाय. पळया ताका थंयच सांगलें भितर रावंक ना, तांकां शहरा भायर ताणें वचूंक एकसुरो जियोंक. ताणें शिबिरा भायर जियोंक जाय. पळया ताणें शिबिरा भायर जियोंक जाय. पळया मोगाचें न्हू, कितें न्ही ताका स्थान नातलो समाजांत, ताका समाजांत तांकां मान नातलो मोगाचें न्हू. देवात कितें तिरस्कार मनशांत तांकां तिरस्कार मेळटलो मोगाचें न्हू. कसली तांकां आशा येताली आमचे सांगता तांणी जियेचें म्हूण. ती पूण पिडा ती तांकां कितें करताली, तांकां ती दोसताली मोगाचें न्हू. कित्याक कोडाची पिडा म्हणटा आमकां कळटा न्ही, कितें जावचें तें कुसोवन वता न्ही.
कुसोन वेता मोगचन भितर काती भितर ती याची वसून थोडी कोड बरें जातले थोडे कोड कुसोन वेताले मोगचन पळया तसल्या कोडाच्या कोडाच्या पिड्यांत असलेल्यांक 10 जाणांक ते जेजू बरो करता मोगचन पळया तांणी कितें करी जाय आसलें देवाची पदवी देवान ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर दाखयली मोगचनो आपूण कितें करूंक शकता म्हूण ताच्या पुता मुखांतर देवान तें ताची महिमा दाखोवन दिली ती पदवी ताका दाखोवन दिली मोगचनो पूण जाल्यार पळया देवाच्या पदवे विशयांत देवाक मान दिवचे विशयांत ते विसराले देवाक मान दिवचे विशयांत ते विसराले मोगचनो कळीत ना इतल्या व्हडल्या पिडेत आज म्हाका सुडका मेळ्ळ्या कसली पिडा मारेकार ती पिडा हांव सुडका मेळ्ळ्या सांग पुरो ती कुडीची पिडा पूण त्या पिडेत हांव जेजून कोणाकी निराशी केला जेजू जशें आयिल्ल्यांक कोणाकी पाटी धाडलां गे कोणायकी जेजून पाटी धाडूंक ना कित्याक जेजूक पिडेस्तांचो विशेष मोग आसलो जेजूक पातक्यांचो विशेष मोग आसलो मोगाच्यान आयिल्ल्या हर एक पिडेस्तांक जेजून पाटी धाडूंक ना पिडेस्तांचो तो मोग करतलो मोगाच्यान कित्याक ताका भितर मान नातलो देखूनच तो भायर वचून सिनागोगांनी वचून थंय वचून तो कितें करतलो देवाचें उतार परगट करून आयिल्ले पिडेस्त ताचे येतले मोगाच्यान म्हूण आयिल्ल्या पिडेस्तांक कोणायकी तो पाटी खाली हातांनी खंडीत मोगाच्यान हांगाय तशेंच हांगा आमी आयल्या दुकानांत आयल्या खंयची पिडा जावंक पुरो आत्म्याक आमच्या पिडा लागल्या जावंक पुरो मोगाच्यान खंयची पिडा काणकोण आमी आयल्या जाल्यार आमचो जेजू खाली हातांनी पाटी बिलकुल धाडिना मोगाच्यान बिलकुल तो धाडिना कित्याक म्हजो आनी तुजो तो मोग करता मोगाच्यान पळया जेजू केदळ आमी बापाक जेजू मुखांतर आमी अर्घ दिनातल्यार जेजू निराशी जाता बाप निराशी जाता हांगा तेंच घडलें जेजू ना खुशी जालो मोगाच्यान ह्या पिडेत हांव ताका सुटका दिल्ली देखूनच ताच्या पदवेक ताणें मान दिवंक ना देवाक ताणें मान दिवंक ना देखूनच देवाचे उतार सांगताने देवाच्या पदवेक हांवें आनी कितें दिवंक आसा खंय मान दिवंक आसा म्हणटा पळया कीर्तन सांगता कीर्तन 20:9 वळयेक साम 29:1 देवाच्या पुतानो सर्वेस्पराक मान दिया देवाच्या पुतांक मात्र गी देवाच्या दुतांक मात्र गी खाली दुतांक मात्र गी आमकां मान दिवंक ना गी आमकांय मोगाच्यानो हे उतार म्हाका आनी तुका देवाच्या भुरग्यानो देवाक मान दिया सर्वेस्पराचे महिमेक आनी पदवेक फावो तो मान दिया सर्वेस्पराच्या पदवेक आनी ताच्या महिमेक मान दिया मान देवाक मात्र मान पुताक मात्र पळया देवाचे उतार कितें सांगता पळया उगडापणाक आमी या रेवल्यूशन चॅप्टर 5 वर्स 11 to 13 उगडापणाचो पुस्तक अध्याय 5 वळ 11 तावन 13 पळया बस कोणाक आमी मान दिसय पळया हांव आनीकी पळोवन आसतना म्हाका आयकलो लेखमीत ना तितलो देवदूतांचो ताळो लेखमीत आयकलो देवदूतांचो ताळो सिंहासनाचे त्या चार जिव्यांचे आनी मालगड्यांचे भोंवतणी रावून व्हडल्या ताळ्यान ते म्हणटले जे विशीं मारलेले ते शेळयेक जे विशीं मारलेले त्या शेळयेक फावोसर पदवी तशेंच ग्रेस्तकाय जाणवाय बोळ मान महिमा आनी स्तुती पळया मोगाच्यान जे विशीं मारलेले त्या शेळयेक फावो ती महिमा पदवी बोळ आनी स्तुती आनी सर्गी सोमसारी आनी पाताळी आनी दर्यांत आसलेली म्हणजे सगळे सृश्टीची रचना अशें म्हणटली ते हांवें आयकले सिंहासनार बसलेल्याक पळया पयले सिंहासनार बसलेल्या कोण सिंहासनार बसला सिंहासनार बसलेल्याक आनी शेळयेक जावं होगला आनी कोणाक शेळयेक जावंक होगला पळया मोगाच्यान मान बापाक आनी पुताक बापाचो मान काडून पुताचो मान काडून खंयच्याय सांताक खंयच्याय सांतिनेक खंयच्याय मोरयामायक आमी दिवंक ना बापाचो जागो बापाक पुताचो जागो पुताक कोणायक बिलकुल दिवं ना मोगाच्यान खंयच्याय सांताक खंयच्याय सांतिनी आमी दिवंक ना कित्याक देवाच्या उतारांक स्पश्ट सांगता पळय परतून वास सिंहासनार बसलेल्या पळया सिंहासनार बसलेल्याक आनी शेळयेक जावं होगला आनी शेळयेक जावं वगळाप शेळी कोण ती जेजू क्रिस्त मान महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससना पळया ससनाच्या ससनाक मोगाच्यानो आमचो स्वास आसता पर्यंत निमाणी घडी पर्यंत विश्वास आमी स्वास आसता पर्यंत ताकाच मान आनी महिमा मोगाच्यानो देखूनच त्या 10 जाणां कोडकारा पैकी एकल्यान मात्र पाटी येवन कितें केलें ताका मान दिलो ताका ताचे पदवेक मान दिलो मोगाच्यानो पूण दुसरे उपकार बावडलो की दुसऱ्यांनी पाटी येवन उपकार
भावडोंक ना मोगाचें पळया आतां पळया देवाक पाटी येवन मान दिल्ल्याक आतां कितें मेळ्ळें देवाक पाटी येवन मान दिनातल्याक आतां कितें मेळ्ळें कसलो व्यत्यास आमकां दिसून येता पळया पाटी येवन देवाक उपकार बावडी नातलेल्यांक मोगाचें न्हू काली कुडीची भलायकी काणगून ते कितें गेले ते पाटी गेले मोगाचें न्हू पूण पाटी येवन देवाचो उपकार बावडूंक जेजूचो उपकार बावडल्यांक ताका कितें मेळ्ळें ताका देव कितें दिवंक कशी व्हरता पळय आमी ती ओळ वाचले आमी दिसता आमी परत आमी वाचया ओळ किर्तन 50 ओळ 20 आनी 3 Psalm 50 verse 23 जो कोण अर्गां स्तुतीचे बलिदान भेटयता पळया जो कोण अर्गां स्तुतीचें बलिदान भेटयता तो म्हाका मान दिता तो म्हाका मान दिता प्रामाणीक मनशाक देवाचे तारण हांव देखतलो कितें दाखयतलो खंय देव देवाचें प्राण देखतलो गी तातूंत सुरू वळ प्रामाणीक मनशाक देवाचे तारण हांव दाखयतलो प्रामाणीक मनशाक देवाचें तारण हांव दाखयतलो मोगाचें न्हू देखून पाटी येवन देवाक आमी अर्गां दिवंक इन्कार करूंक ना मोगाचें न्हू आज हें तारण मोगाचें न्हू आज आमकां कोणा मुखांतर देवान आमकां लाभयलां कोणा मुखांतर आमच्या तारणाक कारण कोण आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त मोगाचें न्हू पळया कोरिंथीयांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 1 ओळ 30 1 Corinthians chapter 1 verse 30 कारण देवा वरवींच ते तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात कारण ताच्या वरवींच आमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा आमी सगळीं आज जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी आसा ताणेंच ते जेजू क्रिस्ताक आमची जाणवाय केलो ताणेंच ताका आमचे नित्यवंतपण आमचे पवित्रपण आनी आमचे तारण केलो ताका आमचे तारण केलो मोगाचें न्हू देखून आमच्या तारणाक कारण कोण आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त तारण सोडवून ताच्या एकल्याच्या नांवान मात्र मोगाचें न्हू देवाचें उतारी सांगता न्ही आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्या संवसारान देवान मनशांक दिल्लें ना मोगाचें न्हू खंयच्याय नांवान तारण ना खंयचोय भाग्यवन जावं दी खंयचोय तो कितें जावं दी सांत जावं दी सात खंयच्यान ती तारण ना एकाच नांवान कित्याक तें नांव कितलें पवित्र जावन आसा मोगाचें त्या नांवाक सयत सैतान कितें जातात खाल जातात सैतान सयत भियान तरतरतात की ना आमी पळयलां न्ही जेजून 22-70 जाणांक धाडिल्लें न्ही कितें करूंक देवाचें राज प्रगट करूंक आनी ते पाटी येतात आनी जेजू लागीं येवन कितें म्हणटात सोम्या तुजें नांव काडल्यार पुरो सैतान खाल जातात मोगाचें न्हू देखून तितल्यार मात्र तुमी संतोश फावा नाकात तुमची नांवां सरकार बरोवन घाल्यात म्हण ताचे विशयांत आमी संतोश पावा म्हणटा देखून एकाच एक नांवाक सैतानान भियोन तरतरचें एकाच नांवाक ताणें खाल जावचें मोगाचें न्हू त्या नांवांत आज मोगाचें न्हू सगळें आटापून आसा एकाच नांवान कोणाच्या नांवान सोम्याचें नांव कित्याक बापान ताचें एकल्याचें नांव मात्र वर्तें केलां मोगाचें न्हू कोणाचें नांव वर्तें केलां बापान ताचें एकल्याचें नांव मात्र वर्तें केलां देखून आज मोगाचें न्हू त्याच नांवान मोगाचें न्हू आज आमी जर तर बापाक अर्गां दिता ताच्याच नांवा मुखांतर बापाक अर्गां वसाची वयर कोणाच्या नांवा मुखांतर त्याच सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमकां केल्ल्या उपकाराक आमी उपकार दिवंक आसा मोदें कोणायचें नांव वाडूंक ना देवा आनी मनशां मदलो मध्यस्थ कोण एकलोच सोमी जेजू क्रिस्त तोच जावन आसा मिडिएटर मोगाचें नामसून देखून आमकां अर्गां दिता आसतना जायते उपकार देवान आमच्या जिवितांत लाभयल्या देखून आमकां लाभयल्या सर उपकारा खातीर आज हांवें आनी तुवें कोणाच्या नांवान अर्गां दी जय पळय देवाचें उतारच सांगता सांत पावलो सांगता एफेसकारांक बरोवन अध्याय 5 ओळ 20 Ephesians chapter 5 verse 20 तुमकां लाभलेल्या सर उपकारा खातीर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाक तुमी सदांच अर्गां दिया कोणाच्या नांवान आमकां लाभलेल्या सर उपकारा खातीर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाक सदांच अर्गां दिया आज 3 दीस मात फाल्यां परवा खाली एक दीस न्ही एक हप्तो न्ही एक म्हयनो न्ही एक वर्स न्ही 15 सांगलें न्ही सदांच मोगाचें आमचो स्वास
आत्ता पर्यंत मोगाचें ते भळवंत हातेर जावन आसा मोगाचें आमी देवाक अर्गां दिवचें हांवें सांगलें आमकां मागूंक कळीत ना जाल्यार रे व्हडणी बापा म्हाका मागूंक कळीत ना पूण तुवें म्हज्या जिवितांत जायते उपकार तुवें केलाय तुज्या पुता मुखांत देखून तुका हांव अर्गां दिता कितलो मान आमी देवाक दिलो गी ना खंडीत मोगाचें देव म्हजें तावन देवाक कांय नाका आमी आयकून आयल्या उडयता तें कांय नाका देवाक पयलें आमी देवाक आमकांच आमी जिवे आनी पवित्र बलिदान जावन हांवें तुवें भेटोवंक आसा मोगाचें आनी उपरांत देव खंयचेच बलिदान मानवाना फकत ताका आमी अर्गां दिवची कित्याक जेजू क्रिस्ता मरिफात आमी देवाक अर्गां दी जाय आज जैत कोणा मुखांत आमकां देवान जोड दिला पळया मोगाचें आमी वाचया कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 15 ओळ 50 आनी 7 कितें सांगता पळया 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 वर्स 57 पूण आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मरिफात आमकां जैत दितल्या देवाक जावं अर्गां स्तुती आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मरिफात आमकां जैत दितल्या कोणाक अर्गां स्तुती देवाक जावं अर्गां स्तुती देवाक जावं अर्गां स्तुती मोगाचें देखून देवाक आमी जेजूक आमी अर्गां दी जाय कित्याक ताणें आमकां जैत दिला मोगाचें पळया अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी मोन म्हजें उपकार तुजो बावड भरला वोडा आनंदान अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान पळया मोगाचें सोम्यान आमकां सगळें केलां वय गी न्ही त्या सोम्याक हांवें अर्गां दिवंक आसा बापाक आमी अर्गां दिवंक आसा मोगाचें सगळें बापान त्या सोम्या मुखांत केलां सा पावलें तेंच सांगता पळया हेब्रेवांक बरोवन अध्याय 13 वर्स 15 काडया देवाक आमी कसलें बलिदान भेटयचें कोणा मुखांत हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 13 ओळ 15 आमी काडया तर जेजू मरिफात देवाक होगलापाचें बलिदान आमी सदांच भेटया जेजू मरिफात कोणा मुखांत जेजू मरिफात देवाक होगलापाचें बलिदान आमी सदांच भेटया पळया मोगाचें जेजू मरिफात देवाक आमी होगलापाचें बलिदान सदांच मोगाचें अंडरलायन गलीजे त्या पॉयंटाक आमी कितें करचें महत्व चड दिवचो सदांच सदांच खाली एक दीस न्ही सदांच देखून किर्तनगार सो साम 34:1 काड कितें सांगता पळया केदाळ अर्गां दितालो खंय किर्तन 30 आनी 4 ओळ 1 कितें सांगता पळया सर काल सर्वेस्पराक अर्गां दितलो सोर काळ मोगाचें सर्वेस्पराक हांव कितें करतलो अर्गां दितलो पळया किर्तन 89 ओळ 1 काड 89 वर्स 1 किर्तन 89 वर्स 1 सर्वेस्पराचे उपकार हांव ससना गायतलो पळया मोगाचें सर्वेस्परान म्हज्या जिवितांत उपकार केल्या देखून किर्तनकार कितें म्हणटा सर्वेस्पराचे उपकार ससनाक हांव गायतलो जालें न्ही देखून आतां परत पाटी हिब्रू 13:15 तर जेजू मरिफात देवाक होगलापाचें बलिदान आमी सदांच भेटया पळया मोगाचें जेजू मरिफात आमी देवाक अर्गां ओगळापाचें बलिदान सदांच आमी भेटोवया पळया मोगाचें पोरण्या सोल्ल्यांत आमी पळोवंक गेल्यार बलिदानां कोण भेटोवंक आसलें ह्या जाग बळयताले ह्या जागांक मात्र बलिदानां भेटोवंक आसलें मोगाचें पूण ह्या पळया मोगाचें ह्या नव्या सोल्ल्यांत आमी पळोवंक गेल्यार पळया मोगाचें कोण जेजूचेर पात्तींनी दवरलेले कोण जेजूचेर विश्वास दवरलेले सगळे विश्वासी कोण जावन आसात ह्या नव्या सोल्ल्याचे ह्या जाग जावन आसात मोगाचें पूण हांव आनी तूं कोण आज कसले वर्ग आमकां देवाचे उतार सांगता न्ही पळया मोगाचें आमी काडया पेद्रूचें पयलें पुस्तक अध्याय 2 ओळ 9 आमी काडया पेद्रूचें पयलें पुस्तक अध्याय 2 ओळ 9 पूण तुमी विंचून काडलेली परसा पळया मोगाचें आज देवान आमकां विंचला मोगाचें आमी विंचून काडला देवान विंचून काडलेली परजा कोण दिसाय की इस्रायल परजा पळया देवान विंचून काडलेली इस्रायल परजा तुवें विंचून काडलेले त्या परजेन म्हाका कान दिवंक ना म्हजो तिरस्कार केलो देखून आज आमकां मोगाचें ताणें आमकां विंचून आमी जावन आसा मोगाचें आज आमकां विंचून काडला आमी विंचून काडलेली परजा रायाळ याजक वर्ग तितलेंच न्ही आज कितें जावन आसा आमचो वर्ग रायाळ पाद्र्याबांक दिसता न्ही बरी रायाळ मुस्तायकी घालांगा रावता मोगाचें आमी सगळे मोगाचें रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र एक कितें जावन आसा
एक पवित्र राष्ट्र म्हणटा देवाचें उतार. पळय तांतूच पाटी तांतूच 5वी ओळ वास कितें सांगता पळया 5वी ओळ. देखून एक अत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया. देवाक मानता तसली अत्मीक बलिदानां जेजू क्रिस्ता मारिफाट भेटून दितलो एक पवित्र याजक वर्ग तुमी जायजे. पळया आज आमकां कितें आपोवण दिता देवाचें उतार. जेजू क्रिस्ता मारिफात भेटयलेलो एक पवित्र याजक जावंक आज आपोवणें दिता मोगोजन. आमी सगळीं रायाळ याजक वर्गाची म्हणटा मोगोजन. आज देवान आमकां एका काळार देवान आमकां विंचून काडूंक म्हटलें काळोखांत आमी आसलेले पथकांत आमी आसलेले पूण आज देवान आमकां विंचलां गिना. देवान आमकां विंचून तितलेंच करूं ना मोगोजन. आमकां विंचून रायाळ याजक वर्ग आमकां बिरुद दिला मोगोजन. देखूनच पळया देखूनच आमी कोणा गर्गां दिवंक आसा देवा कोणा मुखांतर जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमची सगळीं अर्गां जेजू क्रिस्ता मुखांतर बापाक आमी वचूंक आसा म्हणटा मोगोजन. पळया आमी तर देवाक आमी केदाळा अर्गां दिवची. देवाक आमी केदाळा अर्गां दिवची. कश्टांत दुखांत केदाळा बरें आमकां काम मेळ्ळें. बरें काम देवा तुवें म्हाका दिलें. बरें म्हाका कितें दिलें बरें काम मेळ्ळें. प्रमोशनी बरें दिलें. देवा तुका अर्गां इतलें बरें काम तुवें म्हाका दिल्ल्या खातीर तुका हांव अर्गां दिता म्हणून देवाक आमी अर्गां दिता न्ही. आनी तेंच मेळ्ळें का आमी गेलें देवा तुका दितांगी देवाक आमी पुरपूर दांगी. देवाक मेळ्ळें इतलें बरें काम दिल्लें देवा. खंय गेलें काम इतलें बरें सॅलरी आसली प्रमोशन गेलें इतलें बरें आसलें पुरा फेसिलिटी आसली सगळें आसलें. पयलें बरें देवाक अर्गां उपरांत थोड्याच दिसांनी दिल्लें का आमी गेलें देवा कालें आसा अर्गां दिल्यार भोव बरें मोगोजन. कित्याक देवाचें उतार सांगता जायते पटी मोगोजन आमकां सत कळीत आसली. आमकां कळीत आसा कित्याक गेल्लें काम बऱ्याक कसं जालें मोगोजन. तेच परी मोगोजन आमी जायते पटी देवाक अर्गां दिवंक पाटी सरता. कित्याक आमच्या जिवितांत जायतीं घडितां येतात. दुखाची घडितां येतात. खंतीची घडितां येतात. संतोशाची घडितां आमच्या जिवितांत घडतात मोगोजन. काल संतोष मास्त देवातान आसूंचे न्ही. आमी वय कितें म्हणटा न्ही जोब कितें म्हणटा जोब म्हणटा न्ही ताची पतीन येवन कितें म्हणटा आनीक कितू देवा कितें म्हणटा आनीक मूर्खपणान तूं रावलाय देवाचेर शिराप घाल आनी मोरू. तेदळ जोब कितें जाप दिता देवान आमकां सूख दिता ना स्विकार आमी करूंक न्हू. देवान दूख आमकां दितना मात्र आमी सूख दितना मात्र आमी देवाक स्विकार करचें गी. दूख दितना आमी देवाक स्विकार करूंक नागी म्हणी सारता. पळया मोगोजन देखून आमी जोब पळय आमकां जोब थंय आमकां धाकलो जावन आसा. ताणें देवाक तितली व्हडली पिडा कितले कश्ट ताच्या जिवितांत आयले गिना न्ही. जोबाच्या जिवितांत आमी वाचूंक गेले आमकां वेळ पावना न्ही. ताचें जिवीत आमी वाचलें कितें सक्कर ताच्या जिवितांत घडलें सगळें ताणें उगडयलें. लास्ट मारेकार पिड्यान ताका रेवड घालूं जाल्यारय पळया मोगोजन तातूंत कितें करता देवान दिल्लें देवान वेलें न्ही म्हणटा न्ही. देवाक तो अर्गां दिता मोगोजन. आमच्या जिवितांत मोगोजन जायते संदर्भ येवंक पुरो. कोडू जिवीत आमच्या जिवितांत घडूंक पुरो. बरीं घडितांय आमच्या घडूंक पुरो. थोडीं वायट घडितांय घडूंक दुखाची घडितांय घडूंक पुरो. ह्या सोर घडितांनी आमी कितें करी जाय. पळय देवाचें उतार कितें सांगता. तेसलोनिकांत बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 5 ओळ 18 आमी काडया. फर्स्ट तेसलोनिका चॅप्टर 5 वर्स 18. सर घडितांनी देवाक अर्गां दिया. पळया सर घडितांनी आमी कितें करूंक आसा देवाक आमी अर्गां दिवंक आसा मोगोजन. आमी पुरपुरचें न्ही. कितेंय जालें कितेंय सोडून जालें ना हांवें आनी तुवें पुरपुरूंक ना मोगोजन. सर घडितांनी देवाक अर्गां दिया. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय. पळया मोगोजन देवाक आमचे तावन कांय नाका. देव आमचे तान उडले सांगलें आमकां कांय कळीत नातल्या रे वण्णी आमच्या लागीं कांय नातल्या रे वण्णी. आमी फकत देवाक अर्गां दिल्या रे पुरो. देव आमच्या तान हिंसा शेता कांय दुसरें कांय नाका ताका. पळया न्ही कितलें बरें उतार पळय. देवाक कोणाच्या एकवटांत आमी आसा जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी आसा मोगोजन. देखून जेजूनी म्हणलें मोगोजन तुमी म्हजें तें एकवटांत रावा तवळ हांव तुमचें तें एकवटांत रावतलो मोगोजन. देखून जेजू परत आमी ती ओळ वाचया पळय चीत दिवन वाचया ती ओळ. जायते पटी आमकां जिवितांत कितें जाल्ल्या वेळार आमी देवाक दुर्साता मोगोजन. कित्याक देवाचे उतार नेणा आसतना कळीत नासतना आमी उलयता. जायत्याक देवाच्या उतरांची जाणवाय ना. देखून कितेंय जालें कालीय जालें म्हणटा आमी देवाक दुर्सोवचें न्ही. आमी इस्रायल परजे विशयान आमी पळयलां न्ही कितलें बरें देवान तांकां करून दिलें मोगोजन. कितली बरी करून देवान तांचें जतन घेतलें तांचें पालन पोशण ताणें केल्लें आमकां तें वाचूंक मेळटा. तांचो वाणो सयत जोरूंक नात खंय न्ही. कितलो बरो वाणो तांकां पांय सयत सुजोवंक नात खंय वस्त्रां सयत पिंजोवंक नात खंय मोगोजन. पळया जाल्यारय ती कितें म्हणटाली देवाक
गुणगुण जालें मन्ना म्हणलें इतलें बरें भलायकेचें खाण दिल्लें कितलें तातूं कितें आसलें विटामीन आसलें मोगाचें कितलें प्रोटीन तातूं आसलें मोगाचें देव बरो जाण आसलो आमकां खंयचें खाण दिवचें म्हूण जाल्यार तें मन्ना इतलें बरें मन्ना दिल्लें गटायेचें खाण दिल्लें सयत देवाक ती दुर्सा जाली देवी जायते फावटी आमच्या जिवितांत बरें बरें दिता मोगाचें पूण जायते फावटी आमी कितें करता अर्गां दिवंक आमी सुकता मोगाचें अर्गां दिवंक आमी विसरात मोगाचें देखूनच कितें करूंक आसा आमी सर संदर्भांनी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत असलेल्या आमी सगळ्यांनी देवाक आमी कितें करूंक आसा अर्गां दिवंक आसा देखून जायते फावटी देव आमचेर आशिर्वाद घालता आशिर्वाद घाल्ल्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिता जायते फावटी आशिर्वाद आमचेर पडना आसल्या वेळार ताका आमी दुर्साता ना बिलकुल ना एका काळार आमी तसोच आसलो मोगाचें म्हाका कळीत नासलें कश्ट देवाक वळखनासलो मोगाचें देवाक वळखनासतना म्हज्या जिवितांत ती कश्ट आयिल्ले मोगाचें आज हांवें देवाक वळखूंक आज म्हजें कश्टच कारण एक पिडाच म्हाका कारण मोगाचें हांगा येवंक एका पिडे वरवीं आज हांगा आयलो हांव हुशार नासलो दांत काडूंक म्हण हांव गेल्लो दांत काडूंक गेल्ल्या वेळार म्हाका दाक्तेरान सांगलें अशें तुजें तपासणी करीची म्हूण देखून एक्सरे काडले मोगाचें एक्सरे काडटा आसतना दाक्तेर म्हणालो तुजे दोनी दाडी गेल्यात तुवें काडी जाय म्हूण देखून हांव काडना आनी एका दाक्तेराक तुका नंबर दिता म्हणालो देखून त्या दाक्तेराच्या देवान म्हाका नंबर दिलें देखून त्या दाक्तेराक हांवें कॉल केलो मोगाचें आनी कॉल केल्या उपरांत ताणें सांगलें तुवें काडीचें इमिडिएट तुवें काडीचें म्हणलें देखून ताणें म्हाका एक कितें दिलें एक अपॉयंटमेंट दिलें आनी त्या वेळार हांव गेलो ताच्या पयलें म्हजें कंडिशन इल्लें क्रिटिकल आसलें म्हळ्यार तें रूम उरलें ताचें हें आसा मासाच्या तें हें जालें देखून 2 दिसांची गुळयो ताणें दिल्यो आनी 2 दिसां उपरांत ताणें म्हाका आपयलें मोगाचें आनी आपयल्या उपरांत ताणें म्हजें दांत बऱ्या तरान काडलें कांय प्रॉब्लेम ना बऱ्या तरान काडलें आनी म्हाका 3 गुळयो दिल्यो मोगाचें आनी 3 दीस जाले म्हाका चलोवंक जायना व्हीलचॅरार गेल्लो म्हाका तितली परिस्थिती तितली चिंताजनक आसली हाताच्यो गांठी सगळ्यो इतलो हुशार आसलो गांठी सगळ्यो फोल्ड जाल्यो पळोवंक गेल्यार ब्लड टेस्ट करतना पळयता डॉक्टर म्हणटा तूं इमिडिएट एडमीट जाय म्हणून तक्षण इतलो बरो आसलो 2 दिसां भितर सगळें घडलें मोगाचें पूण देवाक हांव वळखनासलो देवाची वळख आसली पूण देवाक तितलें लक्ष ना वळखनासलो आनी 2 दिसां भितर 3 दिसां भितर सगळें घडलें म्हज्यो गांठी पुरो म्हाका दुखी सुरू वचोंक जावना व्हीलचॅरार हॉस्पिटलाक वचून एडमीट जालो 15 दीस हॉस्पिटलांत आसलो मोगाचें आनी हॉस्पिटलांत आसतना म्हाका एक खंयचे अंश खाली 16 आसा जे आसले 106 ते गेल्ले तितलो वयर गेल्ले आनी एडमीट करून ग्लुकोज आनी पुरो दिवन न्हीद ना जायतें घडलें म्हाका आनी अशें आसतना एक दीस म्हजो नेबर आयलो आनी अशें म्हणलो उलोवंक लागलो तोय परिस्थितींत मस्तो लॉस जाल्लो बिझनस लॉस जावन तो हांगा आसलो दुबय आसलो आतां गांवांत आयिल्लो मागीर एक दीस बेड्डार आसतना म्हजे लागीं म्हणालो हांव रितीरेक येता मुल्की पुनरुरूप पद्दतीच्या रितीरेक म्हाका बारीक खुशी जाली कित्याक म्हळ्यार पयलें हांव देवाचें उतर आयकता पाद्री हांव काम करच्या जाग्यार तें देवाचें उतर आयकून नासलो मात हें नासलो खाली देवाचें उतर आयकता म्हाका बारीक खुशी जाली तर हांव बरो जाल्या उपरांत आमी या म्हळें देखून एका हप्त्यांत हांव डिस्चार्ज जालें म्हाका येवंक सोलोवंक जायना घंटी पुरो दुखताल्यो म्हाका कांय करूंक काम करूंक जायनासलें आनी तशें मोगाचें हांव बरो जालो आनी हांगा आयलो मोगाचें आनी ताणें म्हाका आपोवन हाडलें मागीर आपोवन हाडलें मोगाचें 2 फावटी कोण एक बसार आयलो म्हाका हात धरून की म्हाका जायनासलें फुल्ल फोल्ड करूंक बसूंक आनी पुरो जायना कितलो खुशी जाली म्हणटा आसतना म्हाका भारी व्हरतो संतोश जालो मोगाचें आनी हांगा आयल्या उपरांत देवाची वळख जाली जेजूची वळख जाली मोगाचें जेजूची वळख जाली मोगाचें आनी मोगाचें देवाची उतरां म्हाका कितलीं सतां म्हाका कळ्ळी कितें सकट आसा देवाची उतरां म्हण अशें आयकून मोगाचें जायते मेस्तर घुट म्हाका उगडापे जाले मोगाचें त्या दिसा मोगाचें हांवें कितें देवाचें उतार म्हज्या मेटाक दिवो जालें मोगाचें आनी त्या दिसा म्हज्या काळजांत कोण आयलो उसवाड म्हणलो जेजू आयिल्लो मोगाचें आनी त्या दिसा पेटयल्लो दिवो मोगाचें आजून पर्यंत तो पेटोवनूच आसा मोगाचें आजून पर्यंत हांवें पालवंक दिवना देखून हर एकल्याच्या जिवितांत मोगाचें कश्ट येवचें सगळें म्हाका कळ्ळें ही पिडा म्हाका बऱ्याक आयली पिडा ती येनातली जाल्यार आज म्हाका खंडीत देवाची वळख म्हाका हांव जातीना आनी कितेंच आसतो म्हाका खरी वळख देवाची जातीना आसली मोगाचें देखून सर्व घडीत आनी मोगाचें हांवें तुका कितें दिवंक आसा देवाक आमी अर्गां दिवंक आसा मोगाचें देखून पुरपुरचें न्हय दुरसोवचें न्हय मोगाचें अर्गां दिता आसतना सैतान सयत धांवता तें पूण ताका रावंक जायना तुवें देवाक अर्गां दिताय इतलें कश्ट आयलें इतली पिडा आयली तुका आनी कितें देवाक अर्गां दिता ताका रावंक जायना मोगाचें तितलें बळ अर्गां स्तुतीचें आसा मोगाचें स्तुती करूंक आसा आमी अर्गां स्तुती हें सगळें मोगाचें आमी करूंक आसा खंयच्याय संदर्भार तेच परिस्थिती काली सुखांत मात्र न्हय इतलो संतोश आशिर्वाद दिले ना मोगाचें कितेंय आयल्यार मोगाचें आज म्हाका दैत्य पटी थोडे पटी नियाळ करची ही पिडा आयली म्हाका बरी जाली म्हूण देखून किर्तनगारी तेंच सांगता आज म्हज्या जिवितांत तुज्या जिवितांत कश्ट आयले जाल्यार सगळें बऱ्याक मोगाचें देखून आमी अर्गां दिवंक आसा पळय किर्तनगार कितें म्हणटा पळया किर्तन 119 वर्स 71 साम 119 वर्स 71 किर्तन 119 वर्स 71 मुजेर आयलेले कश्ट बऱ्याक आयले कित्याक हांव तुजे कायदे शिकोवंक पावलो पळया हांव तुजे कायदे शिकोवंक
पावलो मोगाच्यानो देखून आमच्या कशें कित्याक पळय आतांच्या उपरांत एक वास आनी 37 वास कित्याक कसली वाट ताणें धरिल्ली ताच्या पयलें 67 वास तांतूं 67 मुजेर कश्ट येवचे आदीं हांव वांगटी वाट धरून आसलो. म्हजेर कश्ट येवच्या आदीं हांव कितें करनासलो वांकडी वाट धरन आसलो. पळया मोगाच्या न्हू त्या दाळा तो अर्गां दिवंक देवाक केदाळ अर्गां दिता खंय पळया तांतूं 62 वास 62 62 तुज्या प्रामाणीक निर्णया पासून तुका अर्गां दिवंक हांव मोद्यानेर उठतां. तुका अर्गां दिवंक केदाळ उठता मोद्यानार उठता. आमी मोद्यानार उठून वॉश बेसिना वचून परतून आमी न्हिदता ना मोगाच्या न्हू आमी हर एक वेळा आमी अर्गां दिवंक आसा. आज जेजून आमकां शिकयला मोगाच्या न्हू पळया जेजून 5,000 लोकांक 5 उंडे आनी 2 मासली तशेंच 4,000 लोकांक 7 उंडे आनी थोड्यो मासल्यांनी जेवण दिलें गिना. तें जेवण दिवच्या पयलें जेजून बापाक अर्गां दिलीं गिना. बापान अर्गां दिली मोगाच्या न्हू तितलेंच न्हय मोगा जेजू आज आमकां शिकयता कश्टांच्या वेळार मोगाच्या न्हू निमाणे घडये तो जेवणार बसता आसतना देवाक तो अर्गां दिता मोगाच्या न्हू. कश्ट मुखार येवंक आसा आमकां वाचूंक मेळटा तें लूक 22 आमकां वाचूंक मेळटा मोगाच्या न्हू. वाचचें नाका देखून थंय आमकां ताका मुखार कश्ट सोसूंक आसात. मुखार ताका कसलें सो कितलें व्हडलें भार दीक वचें ताचेर पडलां तें कश्ट सोसूंक जाल्यारय पळया मोगाच्या न्हू बापाक तो अर्गां दिता मोगाच्या न्हू. सोर घडिता न्ही दुखांत कश्टांत न संतोशांत दुखांत कश्टांत सलवण कितें आयल्या वेळार आमी कितें करूंक आसा बापाक अर्गां दिवया मोगाच्या न्हू. देखून हें उतार आमी आमच्या काळजांत बाळगून दवरया. जें कितें तें उतार आज आमी आयकलां तें उतार पाळण त्या उतराक त्या देवाक त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक सदांच अर्गां तिचें बलिदान आमी भेटोवया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.